भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 328 दिसाची बसवणी म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकल्यांक देवाची तर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. देव तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरो दी. देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो करून दी. आयची बसवणी ही जावन आसा किर्तनान 22:6 म्हणटा साम 46:1 म्हणटा कश्टां आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार. वापुरवायचे उतार कश्ट म्हाकाय आसा तुकाय आसा म्हज्या मोगाचे न्हू अकंत कितलेय भोवण आमकां आसा अकंत आसाच आनी कश्टाच्या वेळार अकंताच्या वेळार सदांच आदार दिवंक तो सोमी सडवंदा तो आमचो सर्गी स्वभाव सदांच तयार आसा. एक उतराचेर आज पातयेणी दिवया. ह्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करता आसतना तसो देव आमकां राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो. ताच्या उतराची सकत आमच्या कुडीच्या विश्वानी मात्र न्हय सगळ्या वायट जाता ताची उतराद्वारी आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जाताली. आज उतार म्हणटा पळया देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. म्हाका न्हू कन्वेन्शनाक गेल्ल्या वेळार एक टेस्टमनी हांव तुमच्या म्हाका दवरता. कितल्या लोकांची गवय टेस्टमनी बरोवन दिल्ली आसा थोड्यांनी सांगली आसा आनी आमच्याय जायती टेस्टमनी सुमार 7,000 वयर टेस्टमनी पेंडींग आसा. तुमी जायती म्हणटा आमची टेस्टमनी केदाळा येता म्हूण. तशेंच म्हज्या मोगाचे इतली रास पडला की ती टेस्टमनी आमकां घालूंक गेलो थोडोच वेळ मेळचो. म्हज्या मोगाचे न्हू एका भयणीन म्हणलें की आपुरबायची उतार ब्रदर हर एक दिसा सकाळी दनपारां आमचे सगळे घरावे तुमचे मागणे आयकता. म्हणजे ते कांय जाणां पोत गांवांत येता आसले एकच फावटी एका पिकनिकाक म्हणून भायर गेले आनी त्या राती म्हज्या घोवाक कितें जालें म्हूण कळोंक ना. सुमार एक 10:30 वरां तशें सगळो घामेलो तो फॅन आसा सगळें एकच फावटी घामेलो आनी म्हणूंक लागलो की घट्ट हाडदर म्हज्यान जायना आनी कितें करचें कांयच कळोंक ना. हांवें तेच देवले मागता आसतना फोन गुंडयलो. एक रिक्षावालो आयलो आनी हॉस्पिटलाक घेवन गेलो. सगळ्या वाटेर हांवें एकच मागलें ब्रदर एक उतार जावन आसा देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. सोम्या तुंच आमचो आसरो आनी आमचें बळ जावन आसा
आमी ह्या वेळार कश्टान आसात, अकांतान आसा. म्हज्या गांवाक कितें जाता म्हाका कळीत ना, म्हजे भुरगे हांगा नात आनी हांव रिक्षा व्हरते आसा म्हज्या गांवाक. सो हांव कश्टान आसा, हांव अकांतान आसा. आज तुवें म्हाका आदार दिवंक जाय, कित्याक तुज्या उतराचेर पात केला. फाटल्या कितल्या म्हयन्यांत हांव हर एक तुजे उतार भरोशान म्हणल्यार बरी हांव वाचून आसा, मात्र न्ही त्या उतराचे सत मानते आसा. आनी ह्या उतराचेर किर्तन 6:6 ह्या उतराचेर हांव सत मानता. सोम्या सत मानता, तूं म्हज्या सांगता आसाय आनी म्हाका आदार दिताय. म्हज्या मगाचे न्हू हॉस्पिटलाक गेले आनी सगळे पुरो टेस्ट चॅक करूंक लागले आनी डॉक्टर म्हणून थँक गॉड तुमी टायमार येवन पावला. ताका जस्ट एटॅक आयिल्ले मात्र, तुमी टायमार येवन पावला. डॉक्टर कांय भिवची गरज ना, कांय भिवची गरज ना, तो ऑलरायट जातलो. एडमीट केलो 2 दीस आसले आमी सगळे बऱ्या रितीन. देवान इतल्या बरें स्मूथली आमकां कळोवंक की ना आमी हॉस्पिटल आयल्या म्हणून. इतले कितें डॉक्टर सडनली म्हणलो कांय भियेनाका, देवाक अर्घ दी, कित्याक देवान टायमार तुमकां हाडून पावयला, टायमार. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी चिंता देवाची मंडळ वेगळी आनी देव हर एक घडी आपल्या भुरग्यांक राखता आनी सांबाळटा. कश्ट आयले इम्पॉर्टंट न्ही, त्या कश्टांत जावन कशें देव वाचयता ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. कश्टांत कशें पण सद्दां मागणें करता ती म्हणटा की ब्रदर उण्यान उणें हांव 2-2.5 घंटे मागणें करता. एकच पुणे भुरगीं नात, कोणी नात, इवन सैरी जर कोणाचे फोन लागना, म्हजो घोव घामेता आसा, तो एकदम सुस्त जाता आसा, कितें जाता म्हण कळीत ना. एक पुणे कोणाक उलो मारचें, हांवें सडनली म्हज्या देवाक उलो मारलें. फर्स्ट सेकंड रिक्षावालो कॉल केले, रिक्षावालो क्विकली आयलो, वेग्गी ताका घाले आनी वाटेर वेता आसतना देवाचे बळवंत उतार बसवणीची उतरां हरी वाचूंक सुरू केली, उचारूंक सुरू केली, उचारूंक सुरू केली. म्हाका कळ्ळें की कोणीय म्हज्या सांगात आसा आनी कोणीय म्हज्या आदाराक आसा. कश्ट एकच पुटी आकांत आमी सांपडल्या जाल्यार देव आमच्या पक्षाक आसलो. ती म्हणटा की कश्ट आयिल्ले व्हरते न्ही, खंत बेजार आयिल्ली व्हरते न्ही, एकच पुटी कितें जालें म्हणलें कळ्ळें तें व्हरते न्ही. ब्रदर ह्या सगळ्या कश्टा फाटल्यान डॉक्टरान दिल्ली स्टेटमेंट थँक गॉड. कित्याक म्हळ्यार देवान तुमकां वाचयलें, टायमार तुमी येवन पावला, तुमी कांयच भिवची गरज ना. पळय तें इम्पॉर्टंट. त्या खातीर पळय म्हज्या मोगाचे न्हू तुमी एक पळयला कळटा की म्हळ्यार हान्नाक भुरगीं नातली. तुमकां कळीत आसा स्मारपटी वाचला हान्नाची किती वर्सां कश्ट आसले, पिनेन केंटले हर एक दीस सोसून व्हरताली ती देवाच्या मंदिरांत बसून देवा लागीं ती उलयतली. लास्टाक आखरी देवान द बेस्ट दिलें कोणाक, प्रत्येक सामुएलाक प्रवादेकत तिच्या गर्भान घालें. तेच्या मागीर देवान तिका भुरग्यांची तेणी फावो केली. एक भुरग्या खातीर मागलें, देवान 5 भुरगीं एकच पुटी दिली, एका फाटल्यान एक. म्हज्या मोगाचे न्हू देव विस्वासी आयिल्ले कश्ट व्हरते न्ही, कश्ट येयले पुरपुरचे नाका, आयिल्ले कश्ट बऱ्या रितीन घेवंक जाय. कश्टा फाटल्यान देव वर्ती सकत आमच्या जिवितांत देवयता. कश्टा फाटल्यान हर एक दीस सूख आसा. कित्याक म्हळ्यार जॉबाच्या पुस्तकांत 22:12 म्हणटा, जॉब चॅप्टर 42:12 म्हणटा की सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसाचेर घाल्ल्या प्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशिर्वाद घाले. ताचे कडेन 14,000 बोकरे आनी 6,000 करी, 1,000 बैलांची जोतां आनी 1,000 गाडवां आसता. म्हळ्यार फाटल्या दिसाच्यान की 2 वांट्यान 3 वांट्यान 4 वांट्यांनी जॉबाच्या जिवितांत देवान आशिर्वादां घाली. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या ती भयण म्हणटा की ब्रदर एकच पटी गुडो माथ्यार कोसतोन पडल्या बरी जालो जाल्यार हांवें भियोंक ना. कित्याक देवाची उतरां स्ट्रॉंगली म्हळ्यार बळवंत जावन आसली. एक पटी कितें जाल्ल्या बरी जालें जाल्यार देवाची उतरां म्हाका धैर्य दिलें, बळ दिलें, घटाय दिलें. कितें जाता कितें तरी भिरांती आसली जाल्यार डॉक्टरान लास्ट स्टेटमेंट दिलें की कांयच भियेनाका, देवाक अर्घा. म्हज्या मोगाचे न्हू हे आज आमच्या जिवितांत जावंक जाय. पळय जाकोबाच्या पुत्रान 22:4 म्हणटा की सोम्या समोर तुमकांच तुमी खालती करा आनी तो तुमकां उंच उबारतलो. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू जॉबान हर एक कश्टाच्या वेळा देवाच्या मग खालतो जालो आनी शांत रावलो. पळय हान्ना कितले पिनेनान केंडलारी पिनेनाली झगड्यांक वचूंक ना, एलकाय त्या गोवालाय झगडोंक वचूंक ना आनी कोणा कडेन वचून तिणें खबरो सांगूंक ना आनी नांव पाड करूंक ना. तिणें देवालाय गेली आनी देवाचे मग तिचे काळेज उक्ते केले. ती खालती जाली, देवान तिका उर्ती केलें. त्या खातीर ते दाळे आमच्या जिवितांत कश्ट देव खंय आसा इतलें मागलें हांवें म्हज्या मागणें कितें देव आयकना.
देवा मुखार तूं कितले सॅक्रिफायस करन आसाय, कितले नितीवनपणान जिवन आसाय, कितल्या त्या सम्या समोर तुकाच तूं खाली करतगी ना तुज्या कुडीच्या ओदोण्या प्रमाणे तुज्या कुडीक तुज्या मोतीक तुज्या कुशालकाय कितें जाय तें तूं करना आसाय गी. एकडे चिंतून पळोवया कित्याक प्राचीन काळ जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आमच्या अंतस्करणाची तपासणी करूंक जाय. देव दिनात आसलो देव न्हय, देव उदार आनी दयाळ. कित्याक ताची भुरगीं आमी. कित्याक म्हळ्यार जाकोबाच्या पत्रांत 4:10 म्हणटा सम्या समोर तुमकांच तुमी खालती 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 करा आनी तो तुमकां ऊंच उबारतलो. तो ऊंच उबारस रावूंकूच रावना. कित्याक म्हळ्यार जुजेची जिवीत पळय, जुजे सगळें ते पयणार खालतो जालो आनी तोच इजिप्टाचो कारभारी जालो. त्या सम्यान त्या सर्गीच्या बापान जुजेक ऊंच उबारो ना गे. तर तसो बाप म्हाका तुका सोडटा गे ना, बिलकूल ना. बायबलान कितें बरयलां तें सत जावन आसा, सत जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून देवाचें उतर म्हणटा जेरेमिया चॅप्टर 32:26 हांवच सर्वेस्पोर सगळ्या मनशां दिव म्हाका कितें असाध्य. देवा कांयच असाध्य म्हणलें ना. ही भयण म्हणा लागली की ब्रदर आमकां कळीत ना कशें फोन लागलो, कसो रिक्षावालो आयलो, कशें म्हज्या गांवाक व्हेलें, कशें हॉस्पिटलाक पावल्या, कशें कितें आमकां कांयच कळीत ना. एक दोळे धांपून उक्ते करचे सेकुंडा भितर कितें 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 परत जावन गेलें जालें. स्टेटमेंट देवा करका कित्याक रायट टायमार तुमी पावल्या. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून देवाचें उतर म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 19:26 जेजून तांचेर आपले दिश्टोन म्हणलो मनशाक ते असाध्य पूण देवाक सर्व संगती साध्य. देवाक सर्व संगती साध्य. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे अशें सगळें देवाक कळीत आसा. जावं पुरो आमी खंय आसां कितें आसां, जावं पुरो आमच्या जिवितांत कश्ट येयलां दूख येयलां, एक पोटी तूं जिवीत सुम्या मुखार तूं खालतो जावन जियेतें. सुम्या मुखार तुजें जिवीत तूं समर्पीत करताय. ताच्या मुखार खालतो जावन जियेतें. तो देव तुका दिसान दीस वर्तो करतलो. हान्ना जावं हर एक दिसा देवा मुखार ती खालती आसली. त्या खातीर देवान तिका वर्ते केलें. हे प्रावद्याची आवय जावचे वर्ते भाग देवान तिका फावो केले. आमच्या जिवितांत ती त्या सुम्याक खालते जावन रावया. तो देव आमकां वर्तो करतलो. आज न्ही फाल्यां न्ही परवा. ताका देवाक कळीत आसा आमचे विशयान सगळें. एकडी म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गायनान भाग घेत आसतना त्या सुम्या समोर आमकांच आमी खालती करया. तोच तुका आनी म्हाका वर्तो करतलो. आमीन. गायनान भाग घेवन हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जेजू म्हजी दय आनी हांव ताची दय आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणे. जेजू म्हजी दय आनी हांव ताची दय आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणे. मोग तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो. इश्टे गूण जीव दिलोलो, मोग तुजो पुरो. आकासरो सोम्या, आकासरो. मोग काळजांत पेटोवन आसो, सासन पासो तुरो. जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हजें काळ आनी तोच म्हजें त्राण, जियेना हांव ताचे विणे. जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हजें काळ आनी तोच म्हजें त्राण, जियेना हांव ताचे विणे. मोग तुजो पुरो
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया जीजस. म्हजें नांव क्लाउडिया एस्कोलास फेर्नांडीस. हांव मोजीची. म्हजो चेडो 9th स्टँडर्डान आहा. हिंदी कोंकणीन खूब वीक आहलो. हांवें पेटिशन धाडलेलें ब्रदर प्रकाशाक. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें हांव वाचीत रावली, विस्वास भावात दवरलो. आनी बरो मार्क्सान येयलो म्हजो चेडो. तशेंच थँक्यू जिजस, थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टिमीक. सकाळचें दनपारचें रातचें ब्रदर प्रकाशाचे रेतील पळयता घरान आमकां खूब बरेंपण येयलां. प्रेज द लॉर्ड. हांव एनसिया. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक चोरताव परलें आनी गोमटी दूख आहली. तिका उलोवंक जायनासलें. देखून हांवें म्हजें टेस्टमनी दिता म्हूण सांगलें. आतां म्हजी मम्मी संपूर्ण रितीन गूण जाल्या. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. 5 मासोडे उचारया, 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या, तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्पोराक भियेतल्यांनो, ताचे काकुळतीचेर भरवसो दवरा. तुमी पडना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाकात. म्हजें नांव मेलिसा. हांव म्हज्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो भुरगो 16 म्हयन्यांचो जाल्यार तो चलीन येतलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट केलें. तांणी आमकां प्रेयर दिलें. आमी तें प्रेयर डेली रिपीट करनासल्यात. एक दीस हांव दनपाराचें मागणें आयकून आसल्या वेळार सक्रामेंताचें आराधन जावन आसलें. त्या वेळार म्हजो भुरगो एकत मेटाकान म्हजे लागीं आयलो आनी इल्लेच दिसांनी ताणें चलूंक स्टार्ट केलें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हजी एक साक जावन आसा. हांवें 9 वर्सां म्हजो एक जागो आसलो दास्यांचो इकूंक. हांवें मस्तो ट्राय केलें, वचनासलो जागो. हांवें डिवायन मसीक एक म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें, तें हांवें वाचलें सदांच. वाचून हांवें तें मागणें करतेत आसली. त्या मागणे वरवीं म्हाका बरेंपण मेळ्ळें. आनी नोव्हेंबराच्या 14 तारखेर म्हाका कॉल आयिल्ले जाग्याचे. आनी तो जागो इकून गेलो बऱ्या तरान. आनी पेपराय नाटली, बऱ्या तरान पेपराय जाली आनी तो इकून गेलो. धन्य देवाक हांव अर्गां दितां काळजांत हांव. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या खातीर हांव सदांच उडासकाण मागता. देव बरें करूं. अर्गां तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, अपलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. म्हज्या मगाचेर आज होन्नावर ह्या रितीरेचो दुसरो दीस जावन आसा कन्वेन्शनाचो. प्रत्येक तरा माग्या हे कन्वेन्शन वर्त्या पदव्यान आनी वर्त्या सत्यान भरचे खातीर आनी फाल्यांचो क्रेस दीस जावन आसा. भुरग्यांक, तरणाट्यांक, पिडेस्तांक विशेष मागणें जावन आसा आज आनी फाल्यां. माग्या विशेष रितीन माग्या म्हज्या मगाचेर प्रत्येक तरा ह्या सगळ्या पिडेस्तांक आज माग्या मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता. ह्या लायनीच सगळ्या बाबण्याची जिवी तुज्या मुखार उबारता. पिडेस्तांक तुज्या मुखार उबारता. कोणाक डायलिसीस आसा, कोणाच्या हार्टाचें ऑपरेशन आसा, कोणाक आज खंयचें ऑपरेशन आसा बापा तुज्या पुत्र जेजूच्या रक्तान ताका दुर्निताळ कर. आशिर्वादा, बेसमा, कृपा तांची जिवितां वळोवन येवं दी. बापा तूं विस्वासी, वर्तो आनी दयाळ जावन आसाय. तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट लाय. सगळ्या वायटाचो निवार बापा आज हाता गेले आमच्या कामाचेर तूं आशिर्वादीत कर. कितल्या काम ना, विजा ट्राय करनासतात, विंगड समस्या कश्ट ते आसात बापा तुज्या पुत्र जेजूच्या रक्तान आमकां जण एकला नितळ कर, आशिर्वादीत कर. बेसवानी भर म्हणून तुझ्या लेगी परतून मागता. आमेन. प्रत्येक अनाउन्समेंट एवढा ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष एक मांडवळ जावन आसा. होन्नावर
मठाखेरी स्टेला मेरीस ग्राउंड त्या सुवाते 3 दिसाची ओपन आउटरीच जावन आसा 5, 6, 7 म्हळ्यार फाल्यां परवा सकाळी 9 वरां थावन सांजे 4:30 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण मिस्टीचें बलिदान आनी विशेष ते पवित्र सक्रामेंताचें आराधना भुरग्यांक तरणाट्यां पिडेस्तांक विशेष ते आपोवणें आसा. सांगा एकामेकाक या व्हडा संख्येन आमी आनी सगळे एंटायर टीम आनी ह्याच जाग त्या सुवातेर आसतले आनी सोमेची दैवी सकत आमी जाणेकले अनुभव करया. तशेंच म्हणजे शुक्रारा शनिवारा आयतारा 8, 9, 10 तारखेर प्रत्येक तरा नंदघाट मेरिकल क्रॉस तुमकां कळीत आसा 8 तारीख नंदघाट मेरिकल क्रॉस सकाळी थावन सांज पर्यंत सकाळी 9, 9:30 थावन सांजेर पर्यंत विशेष अर्गा वाकाणी आराधन आनी मिस्टीचें बलिदान त्या सुवातेर आसतलें. आनी तशेंच 2 दीस म्हळ्यार 9 आनी 10 तारखेर सेंट अँटोनी चर्च कॅम्पस बेळगांव त्या सुवातेर सकाळी 9:30 थावन 6:30 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण मिस्टीचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन. सांगा एकामेकाक या व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सगत आमी सगळे अनुभव करया. आमेन. पयलेच धन्य देवाक अर्घ दिसा हो दीस म्हाका फावो केल्या खातीर तशेंच आमच्या जिवितान साबार उपकार ताणें फावो केला ताका अर्घ दिता. तशेंच म्हज्या बायाच्या घरचें काम पोंता पळय आमी मागतालीं मस्त साबार अडखळ आयल्यारी कांय प्रॉब्लेम नासतना तांचें घरचें काम पोंताक फावो केला धन्य देवाक अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपी तावन उलयतां. म्हज्या दुवेचे रिसर्च रिजल्ट येवन येतले. हर एकल्यांचे आयिल्लें पूण ताचें येवन येतलें. त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करते आशिल्ले. एका हप्त्या उपरांत ताचें रिसर्च रिजल्ट एक्सेप्ट जाला म्हणून मेसेज आयली. तितले मात्र न्ही, ताचे रिजल्ट आउटस्टँडींग रिसर्च म्हणून डबल सर्टिफिकेट ताका मेळ्ळी. वर्तें अजब केल्ल्या म्हज्या देवाक अर्घ आनी महिमा. प्रेज यू जीजस, आय लव यू जीजस, आय वर्शीप यू जीजस. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाकय हांव थँक्यू म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. आमेन. हांव बेला ऑलिवेरा गोंयांतल्यान उलयतां. देवाक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक अर्घ दिनवास महिमा वाखाणणी दिता. कित्याक देवाचें उतर परतून म्हणून देवान म्हाका व्हडल्या पेरिगांचो वाटायलो. म्हज्या दोनूय पांयांनी गाये जावन दोतोरान सांगलेलें 8 म्हयन्या पासून ते गाये बरे जावचे नात म्हूण. पूण देवान म्हाका 2च म्हयन्या भितर हे गाये म्हजे बरे केले. सगळी पेज पिडिल्लो देव म्हाका निवारता आनी घराक जायती सवस्काय शांती मेळटा. तीच भाशेन देवान जायते म्हाका उपकार फावो केल्यात. ह्या उपकारां खातीर हांव देवाक दिनवासतां, वाखाणटां, महिमा आनी अर्घ दितां. आनी आमचे पासत मागतल्या ब्रादर प्रकाशाक तशेंच ताचे आख्ख्या जम्याक आनी आमचे खातीर मागतल्या सगल्या याज्ञीक भावांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. बरी भलायकी देवान तांकां फावो करूंक आनी तांचे फामिलीचेर देवान आशिर्वाद घालूंक म्हूण देवा कडेन मागून तुमकां सगल्यांक देवान पवित्र आत्म्याची जाणवाय फावो करूंक मागता. देव बरें करूं. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाक. हांव मँगलोर तावन उलयतां. देवान म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक केल्ल्या सर उपकारांक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. म्हजी पयली सक्स जावन आसा. म्हज्या पुताची वॉलेट भायर पडली आनी तातूंत गरजेचे डॉक्युमेंट्स आसले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासल्या आनी ताची वॉलेट 2 दिसांनी मेळ्ळी. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाक. म्हजी दुसरी सक्स जावन आसा. म्हज्या दुवेक आनी ताच्या फ्रेंडाक सप्टेंबरान CMA एग्जाम आन्सर करूंक आसली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसल्या आनी ताचे CMA रिजल्ट नोव्हेंबरांत आयले आनी तीं दोगांय बऱ्या मार्क्सान पास जाल्या. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाक. म्हजी तिसरी सक्स जावन आसा. म्हज्या दुवेच्या नॉन कॅथलीक फ्रेंडाक सडन म्हणल्या बरी ताची हेल्थ पाड जाल्ली. तें बँगलोरान काम करनासलें.
हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासल्या आनी ते आतां बरें आसा. देवाक जावं अर्ग आनी होगळा. म्हजी 34 साक्स जावन आसा. म्हाका आनी म्हज्या पुताक ताप आयिल्लो आनी आमच्या एरियांत डेंग्यू आसल्या वरवीं आमी ब्लड टेस्ट केले आनी आमी दोगांय डेंग्यू पॉझिटिव्ह आयल्या. आमकां डॉक्टरान हॉस्पिटलांत एडमीट जायचें म्हळें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसल्या. आमी दोगांय चड सफर जायनासतना बऱ्या तरान 4 दिसांनी हॉस्पिटलांतावन डिस्चार्ज जाल्या. देवाक जावं अर्ग आनी होगळा. आमच्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या फॅमिली आनी ताच्या एंटायर टिमाक देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीजस. हालेलुया जीजस.